सनबर्न अंजुना वागातोर शापोरा ह्या वाठारात जातलो आनी रातचे 8 मेरेन सनबर्न बंद करचो अशी मागणी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांकां करतले अशें कलंगूटचो आमदार मायकल लोबोन स्पश्ट केले। तशेंच दक्षिण गोंयांत साधन सुविधा उपलब्ध आसात जाल्यार सनबर्न दक्षिण गोंयांत लेगीत करूं येता अशें लोबोचें म्हणणें। Sunburn should happen only in Anjuna Vagator Shapura. I think an ample place of Comunidad and all local population, whoever is there, inconvenience zata. But जे आमचे businessmen are, local businessmen are, they benefit out of it. Right from a motorcycle pilot to rickshaw to a taxi wala or आमचं rent a car, rent a bike, धाकटुले shop car, दुकान जे घालून कोण बसला भाजी विकता कोण ऑमलेट रोस विकता सगळे जाण बेनिफीट। न्यू इयरा दिसा फिजिबल सर, न्यू इयरा दिसा न्यू इयराक बसून गव्हर्मेंट जर एलाव करता जाल्यार इट शूड बी टायम कन्स्ट्रेंट। म्हणजे सनबर्न स्टार्ट जालो 3 जाल्यार 8 बसून सोंपपाक जाय, उरलेल्यांक धंदो मेळपाक जाय। जे लोक एक्स्ट्रा येतले ते दुसरे सगळे शेकांनी रेस्टॉरंटांनी आनी गेस्ट हावसांनी रावतले पण दुसरे रेस्टॉरंटांक गिरायक जातले कित्याक त्या दिसा रेस्टॉरंटाचे गिरायक स्टार्ट जाता सांजचे 7ंकसून 8ंकसून ते सकाळी 5 बसून ते आपले रेस्टॉरंटान बसून आसता गेस्ट दे सी द फायर वर्क्स दीस दॅट। सो सनबर्न शूड स्टॉप बाय 8 o'clock हे आमची मागणी आसतली चीफ मिनिस्टराक ते तेजे डिसिजन मागीर। लास्ट म्हणटा ते मोपा फिजिबल आहा ते मोपा म्हणटा म्हणून नो मोपा देर इज नो इन्फ्रास्ट्रक्चर सगळी फ्लायटां कॅन्सील करची पडटली आनी एअरपोर्टाच्या मदेगात सनबर्न करचो पडटलो म्हणजे कितें त्या दिसा फ्लायटां ना अशें करता जाल्यार आमकां प्रॉब्लम ना। भितर कोण आतां एअरपोर्टार वयता भायर वचपाक एअरपोर्टारसून भायर सरता तेका येवंक जावचें ना न्हू, रोड एकूच आहा करेक्ट वयलो ब्रीज रेडी जावंक ना, ओवरहेड ब्रीज इज नॉट रेडी। सो देर कॅनॉट बी ट्रॅफिक ऑफ सनबर्न टुरिस्ट or locals going for sunburn over there and coming from there. So it can only happen in your side. Not our Right, side. feasible. I am saying that Feasible. they can go to even South Goa. Let the MLAs of South Goa welcome them and the panchayats. So we welcome sunburn in our constituency. So same way others should welcome and they should give them the infrastructure. Important is infrastructure.